न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरुवात करता। दर दिसा आम्ही तुमका हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेऊन येतात। न्यूज रूमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले। आली एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा। आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया। पुलिसांनी अटक केली। 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या। सरकारान हातून लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धंद्यान केल्या। पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा। रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यानी स्टेटमेंट केल्ले। पुलीस तैनात करचो अशें तांचे थाराव पास जाल्ले आसा। गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना। ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आणि आमची भटमूट बाजू आसा। सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा। आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तसेच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात। दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसा त्यो पळोवपाक विसरू नका। हे बुलेटिन मुजरत पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूमान तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार। गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमकां ह्या न्यूज रूमांतल्यान पावयतात। तर सगळ्यात पयलीं आयच्या दिसाची अपडेट घेवपाक हे आमचे न्यूज अँकर समिता कडेन। नॅशनल हायवे खातीर परवरी जावपी 6 लेनीच्या पुला खातीर सुकूर पंचायतीत RRSM कंपनी वांगडा बसका जाली आयज। आनी ह्या वेळार बसकेत सुकूर पंचायतीचे थळावे जे आसात आनी धुल्ल प्रदूषण तशेंच येरादारी खातीर जावपी त्रासा बद्दल आपल्यो समस्या ज्यो आसात त्यो कंपनी कडेन मांडल्यो। आनी ह्या वेळार थळाव्यांच्यो तक्रारी ज्यो आसात त्यो आयकून घेतल्यो आनी ताचेर योग्य उपाय काडपाचे उतर जे आसा ते RRSM कंपनीचे उपाध्यक्ष राजदीप मुखर्जी हांणी थळाव्यांक दिल्ले आसा। ही बातमी विस्तारान 7 वरांचेर पळयात। थँक्यू समिता। तुमकां खबरच आसतलें सध्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सपोजिशन फेअर चालू आसा आनी हातून भाविकांची दिसान दीस जी आसा ती गर्दी वाडतूच आसा। मात कालच्या दिसाक एका बायलेचे भांगराची सरपळी व्हरपाचो प्रकार घडलो आनी ह्या प्रकरणात पुलिसांनी 3 जाणांक अटक केल्ली आसा। ही बातमी तुमकां सविस्तर पळोवपाक मेळटलीच। फुडें आमचे सब एडिटर उत्तेजा कडेन। फाटल्या दिसांनी जे गोंयांतल्या दर्यांनी जे बेकायदेशीरपणान नुस्तेमारी करपाक बोटी येताले त्या 10 बोटींचेर गुन्यांव नोंद केला। तशेंच त्या बोटींक गोंय सरकारान 14,80,976 रुपयांचो दंड फर्मायला। केंद्रीय नुस्तेमारी मंत्री राजन सिंग हांणी लोकसभेत दिले लेखी जापेंतल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या। दक्षिण गोंयचो खासदार विरयाटो फर्नांडीस हांणी लोकसभेत हो प्रश्न विचारिल्लो। मागीर दुसरी जी बातमी आसा ती काल राती हंजुण वागातोर वाठारांत बेकायदेशीरपणान विकपी सिगारेट्स आनी हेर तंबाखूच्या प्रोडक्ट्सांचेर आमदार डिलायला लोबो आनी पुलिशें सयत तांच्या दुकानांचेर धाड घातली आनी जे सिगारेट्स आसा आनी जे हेर तंबाखूचे सामान आसा ते जप्त केले। आनी अशा प्रकारे जे इलिगल जी दुकानां चलयत म्हणटा दुकानां थाटून जे असले प्रोडक्ट्स विकतात तांचेर कारवाय करपाचो आदेश पुलिसांक आमदार डिलायला लोबोन दिल्लो आसा। तर ह्यो तुमी दोनूय बातम्यो साताच्या बुलेटिनाक पळयात। तर अंजुणा काल धडक कारवाय करीत आमदार डिलायला लोबो तशेंच पुलिसे वांगडा तिणें जी सिगरेट आनी हेर तंबाखूची उत्पादनां करतात विकपी जे हे आसात प्रोडक्ट्स तांचे दुकानांचेर धाड घाल्ली आसा। फुडली अपडेट घेवपा खातीर आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन। आयची जी बातमी आसा ती म्हणजे काय दिवचले एक आंब्याचें झाड पडून 2 गाडयांचें बरेंच लुकसाण जाल्लें आसा। हितूंतलो दुचाकी गाडयेचें खूब लुकसाण जालें तशेंच 4 व्हिलर गाडयेचें लुकसाण जाल्लें आसा। आनी आतां उपरांत थंयसर उजो पालपी दळान येवन त्या घडणूक ती नितळ केली आनी आतां तेणें पंचनामो बीन केलो। सुमार 2-3 लाखाचें लुकसाण जाल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा। ही जी पुराय बातमी आहा तुमी CNPM लायव्ह बुलेटिनाक पळयात। तर राज्यांत फाटल्या कांय दिसांनी कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार आयिल्ली आनी हातून आतां सध्या ED जी आसा ती चवकशी करपाची आसा। तांणी ह्या पुराय प्रकरणांची जितले मुखेल सूत्रधार आसात तांचे विशींची म्हायती जी आसा ती मागोवन घेतिल्ली आसा आनी ह्या सगळ्या मुखेल सूत्रधारांक समन्स धाडिल्लो आसा की तांणी चवकशेक हाजीर रावचें। ही बातमी तुमकां सविस्तर पळोवपाक मेळटली। फुडें आमचो डेस्क इंचार्ज सुशांत गांवस हांचे कडेन। दिवचल पालिकेचें राजकारण तुमकां खबर आसतलें। नवो सोमार उत्सवाचो जो मुहूर्तार दिवचल पालिकेचो जो नगराध्यक्ष आसलो कुंदन फळारी ताचे आड 9 नगरसेवकांनी अविश्वास थाराव दाखल केला। ह्या अविश्वास थारावाचेर आतां आरती परती चर्चा सुरू आसा हाचे फाटलो मास्टर मायंड कोण। पूण आतां अशें आयकुपाक येता की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच सदानंद शेट तानावडे जो भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष तांणी ह्या प्रकरणांत लक्ष घातलां आनी सद्याक हे प्रकरण तशेंच दवरले आसा। आतां आयकुपाक येता की जो कुंदन फळारी आसा नगराध्यक्ष ताचे जे आड जो घातिल्लो अविश्वास थाराव आसा तो पास करचे नात खंय।
तर मुख्यमंत्र्यान तांकां सूचना दिल्ली आसा की हो जो अविश्वास थाराव आसा तो तुमी पास करूं नाकात, कित्याक तर भाजपाचेच कांय नगरसेवक आसात तांणी विरोधी नगरसेवकां कडेन हातमेळवणी करून हो जो अविश्वास थाराव आसा तो दाखल केल्लो आनी आतां मुख्यमंत्र्यान तांचे वांगडा बसका घेवन हो जो विशय आहा तो सॉर्ट आउट केल्लो आसा. आतां हो थाराव पास जाता की ना ते पळोवचें पडटलें. सविस्तर बातमी 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली. दुसरी एक म्हत्वाची अपडेट येता ती पर्वरेच्यान. पर्वरे उड्डाण पुलाचें काम सुरू आसा तें तुमकां खबरच आसतलें. दिसान दीस थंय धूळ प्रदूशण जाता, कोण ना कोण तरी निसरून पडटा. तशेंच झाडां मारपाचे प्रकार जे सुरू आसले, कांय जी झाडां आसात ती मारपाक थळाव्या लोकांनी खूब विरोध केल्लो, आंदोलनय केल्ले, रस्त्यार देविल्ले लोक आनी हें प्रकरण आतां हायकोर्टान पाविल्लें आसा. आनी 6016 झाडां मारपाची ती थारायल्ली, पूण तातूंतली 6 जी वडाची झाडां आसात आनी हेर 9 झाडां जी इतिहासीक दृश्टीन म्हत्वाची आसात ती मारचे नात. तांचे दुसरे कडेन ट्रान्सलोकेट करपाचे निश्चित जाल्ले आसात. पूण जेन्ना कोर्टाक अशें कळ्ळें की एका एजन्सीक हे ट्रान्सलोकेशनाचें काम दिल्लें, म्हणजे वेवस्थीत ती झाडां काडून दुसरे कडेन ट्रान्सलोकेट करपाक सांगिल्लें, त्या एजन्सीन तें काम सामकें करूंक ना. जेन्ना झाडां मारपाक घेतली तेन्ना ते एजन्सीचो कोणूच मनीस ते सायटीर हजर नाशिल्लो. सो हे प्रकरण आतां फाल्यां खातीर दवरिल्लें आसात आनी ते एजन्सीचो मनशाक आदेश दिल्लो आसा की फाल्यांचे सुनावणेक हजर राव आनी सविस्तर कितें तें सांग. आतां फाल्यां कळटलें की ही झाडां मारतले काय ट्रान्सलोकेट करतले ते. सो ही सुद्दां बातमी तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटली. तर दिवचले नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षा बाबतींचो जो निर्णय आसा तो आता खुद्द मुख्यमंत्री तशेंच प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे घेतले अशी माहिती जी आसा ती आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हांणी दिल्ली आसा. फुडली अपडेट घेवपाक आमचे सब एडिटर ऐश्वर्या कडेन. शिरोडेच्या तारीवाडो वाठारांतल्या सरकारी मुळावे शाळेंतल्या विद्यार्थ्यांनी तशेंच पालकांनी शाळेचेर बहिष्कार घातलो. वंदना पाटील ह्या शिक्षिकेची बदली करची, जो मेरेन ताची बदली जायना तो मेरेन आमी भुरग्यांक शाळेंत धाडचें ना अशी पालकांनी त्या वाठारांतल्या पालकांनी भुमिका घेतल्या. देखून दुसरे वटेन पालक आपणाक त्रास करता अशें वंदना पाटील हाचें म्हणणें आसा. देखून आपणी उच्च अधिकाऱ्यांक हे विशींचें पत्र धाडलां अशें वंदना पाटील ह्या शिक्षिकेन सांगिल्लें आसा. दुसरी बातमी म्हळ्यार मडगांव येरादारी पुलिशेन जानेवारी ते नोव्हेंबर 2024 ह्या काळांत येरादारी नेम मोडपाचे सुमार 25,000 परस चड जाणांचेर कारवाय करून सुमार 2 कोटीचो दंड वसूल केला. तशेंच सुमार 3,665 जाणांची लायसनां निलंबीत केला. हाचो खास रिपोर्ट आमी केल्लो आसा. देखून गोमंतक टुडे ह्या 7 वरांच्या बुलेटिनांत तुमकां तो पळोवपाक मेळटलो. येरादारीचे नेम मोडप्यांचेर जो खाशेलो रिपोर्ट केल्लो आसा तो तुमी मुजरत आमच्या गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिनान मुजरत पळोवचो. तशेंच 8:30 वरांचेर टॉप 25 पळोवपाक विसरूं नाकात. हे न्यूज रूम बुलेटिन हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हिरण्येश आडारकारा सयत हांव दिप्तिका कोडकर. हे न्यूज रूम बुलेटिनाक सुरवात करता. दर दिसा आमी तुमकां हे वेगवेगळ्यो बातम्यो तुमच्या मुखार घेवन येतात. न्यूज रुमांतल्यान आमी आयच्यो दिसभराच्यो घडणुको तांचो नियाळ तुमचे मेरेन पावयतले. आनी एक व्हडलो जो स्कॅम आसलो तो उक्ताडार येयल्लो आसा. आयज पुराय गोंयांत कितें बातम्यो घडला हे जाणून घेवया. पुलिसांनी अटक केली. 3 दिसाची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. सरकारान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी ट्रक धनियान केल्या. पर्यटनाच्या दृश्टीन ती गोंयाक बऱ्याक पडटली अशे तरेची मागणी आहा. रोटरीन फूड कार्ट रिक्षा दिली त्या वेळार त्यांच्यांनी स्टेटमेंट केल्लें. पुलीस तैनात करचो अशेंय तांचे थाराव पास जाल्ले आसा. गोंयकारांची उदकाक लागून अडचण निर्माण जावपाक जायना. ही जी केस आसा ती न्यायालयांत आसा आनी आमची भटमूट बाजू आसा. सगळे कडेन वचत थंय विरोध जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आता ज्यो बातम्यो आमच्या सब एडिटर्स तशेंच अँकर्सांनी सांगल्यो त्यो मुजरत गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळयात. दर दिसाच्यो खबरो ज्यो आसात त्यो पळोवपाक विसरूं नाका. हे बुलेटिन मुजरत पळोवचें. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.